जे भोगो पक्षान डिसिजन घेतला तेंच म्हजें डिसिजन आसा आनी भोगो पक्ष हो गोंयकाराचो स्मॉलेस्ट पक्ष आनी जेन्ना बारीक पक्ष आसता तांकां एका बरोबर 2-2, 3-3 इलेक्शनां जर आयलीं जाल्यार प्रॉब्लेम जाता त्या खातीर तांकां जर एक बरोबर सगळीं इलेक्शनां आयलीं जाल्यार त्या पक्षाक यू सपोर्ट इट ऑफकोर्स भोगो पक्षान सपोर्ट केलो. सर पूण हितून सगळे बराबर जाल्यार प्रचार बा करपाक तुमकांच प्रॉब्लेम जाना फाल्यां तुमी कांय ना बरोबर तुजें पूण तें एकदम बरें पडटा. ओके बोमाचो इशू जो चालू आसा बोमाचो इशू इज म्हाका दिसता मोठ्ठोसो इशू ना. तांकां जी आस्थापनां आसा तांकां तांची आस्थापनां मेनटेन करून सायडीच्या तांकां वयल्यान हो रस्तो काडटा आनी वयल्यान जेन्ना रस्तो काडटा तेन्ना सकयल प्रॉब्लेम कांयच उरना. जी घरां चार वता तांकांय वेगळो जागो दिवन थंय ती बांदून दिवपाचो संकल्प गव्हर्मेंटाचे. पूण तुमच्या स्टेटमेंटाचेर ते आतां विरोध करता कंडेम करता कित्याक म्हणून ते कित्याक तें तांकां विचारचें पडटलें तुमी कित्याक करता तें कारण तांकां इशू सगळे हांकां खबरूच ना की खूब जाणां दिसता खूब घरां वता खूब घरां बी वचना. जी कितें थंय वता तांकां जागे दिले गेले वता आनी दुसरें म्हणजे ज्या आस्थापनाचें नुकसान जाता थंय सो आस्थापना पूण एके टायमार जेन्ना तुमी PWD मिनिस्टर एक हावस कमिटी काडलेली त्या विशयाचेर तेन्ना पयले तेन्ना म्हज्या विशय लक्षांत ना आतां पूण हांव इतलेंच जाणा जो अलायनमेंट त्या वेळार 2 अलायनमेंट आमी केल्ले तातूंतलोच एक अलायनमेंट घेतला. सर पूण जे लोक ओपोज करता तांकां कशे तरेन कन्विन्स करतले? ओपोजाचो प्रश्नच ना थंय ओपोज चड ना. ओपोज ते कित्याक केले तांची नांवां काही जी घरां मोडटा म्हणून कोणी तरी सांगता ना तांकां ओपोज तांकां घरां मोडटाचें म्हणना 4च जाणांची घरां